आमगेल खाण जेवण चॅनलाक हांव स्वागत करता सर. तुम्ही आमगेल चॅनल लाईक शेअर सबस्क्राईब करायचे. आज हांव पावसाळीची एक रंदे रेसिपी घेऊन आयल्या. कसं म्हळ्यार ती घंटे बुत्ती पावसाळीन तो असल तरणे तेरापान कई पळयल्यार मेळटा. आम्ही आमची गेले असल पान पळयल कुडले आमकां घंटे बुत्ती घंटे तळसनी आणि गजबजे पत्रोडो पुरो उडगास येता आमकां. आमी हे कई असल्यार घेवन येताची. आतां आमी गांठी करची कशी म्हूण पळोवया. गांठी करचे खातीर आमी व्हड तेरापान घेवचें नज असल मिडियम सायजाचें पान घेवका. आनी हें पान दोन सायडांनी सुके अंगलान हांव पुसून धुळी माती पुरो आशिल्ली काण घेतल्या. मागीर अशी बावोका हें पान काडली कुडले आमी गांठी करून नज कुरकुरी आसता ते गांठी पिंदून वता. सो अशी बावनच का ते थोडे वेळ आमी सोडचे नेलारी पुसून ते बावतरी. आतां आमी गांठी कशी करची म्हूण पळोवया. गांठी करचे खातीर आमगेल हातारी अशी तेरेपान ह्या सायड वयर करून दवरचे आनी आमी वातीची ओळ करता पळय तशी अशी ओळ करची. अशी दिगची ओळ करून घेवचे. अशी दिग जातरी ताजे नंतर अशी अशी करची. अशी एक्सेत तशी एक सायडाक उणी लेंथ दवरका एक सायडाक चड लेंथ दवरका. अशी एक्स कोण जातरी उल्ट करची. त्या उल्ट कोण जातरी हे अशी एक फोल्ड करका पळय अशी फोल्ड करून हें अशें वट्टस न्हय ह्या वट्ट्या भितरी अशी घालून सोडका. अशी गांठी जाली पळय कितले चंद जात पळय गांठी. आतां आनीक एक करया. पान घेवचे ओळ करच्यो अशी एक्स करचे अशें करचे. हें अशी एक अशी फोल्ड करून घेवचे. फोल्ड करून हात भितर अशी टाईट बसोवन सोडचे. अनेक गांठी जाली. आनी एक कोण दाखयता तुमकां हांव. सुलभ असं गांठी करचे कांय कश्ट ना. तुम्ही कोण पळयाची करतर करतर तुमकां सुलभ दिसता. अशी एक्स करचे अशी फोल्ड करचे. फोल्ड करून अंत भितर अशी घालून सोडचे. हांव तुमकां गांठी कशी करची म्हूण दाखयला. हांव ऑलरेडी थोडी गांठी करून दवरलेली ते हांव अशी वट्ट्या आयदनांत घालून उदका धारेन तो सोडून लायक कोण एक थोडे वेळ उदकांत सोडून आतां निस्तुच्या दवरलेलं. अशी उदक पुरो निसतला आनी आमी आतां घंटे बुत्तेक कसो मसाला घालचे म्हूण पळोवया. घंटे बुत्तेक हांव एक व्हड वळ सोय खंतून घेतल्या. ताजे नंतर असल गांवची मिरसांग भाजिल्ली बार घेतल्या. असल घाटी भाजिल्ली मिरसांग 5 घेतला. आनी पत्रड्याचे आयटमाक केन्नाय आमी चिंचाम घालनाची. ताजे खातीर आमचाणीक 3 आंबट घेतला. ह्यो आंबट धाडान घालचे आमी. 3 आंबट घेतला आनी मीठ हरवी कोथंबरी ಒಂದೂವರೆ चमचे घेतला. हे इतले बग मसलाक. मागीर लसूण एक 7-8-10 बी लाय करून धाडान घेतला. आतां आमी मसालो वांटूया. घंटे बुत्तेक मसलाक हांव मिक्सरांत मिरसांग सोय मीठ आनी हरवी कोथंबरी इतले बग घालून घेवन सुरेख ड्राय क्रश करतर आसा. हाजे मसालो नई करोना कशी आसूका आनी पातळ करोना मस्त सुकेशी आसूका मसालो. आतां आमी ड्राय क्रश करून घेवया. आतां हांवें 1-2 बर उदक घेतला. इतली घालना हांव आतां अर्द घालता आसा. मागीर पळोवन घालचे. मसालो नई कोरनुकाची कशी आसूका मसालो. बुत्तेचो मसालो रेडी जाला. अशी कशी आसूका नई कोरनुकाची. आनी हांव हें दोडण्यान
एक दोण्ण फुल्ल घालू अनेक एक अर्ध दोण्ण घाला 1.5 दोण्ण उद्दा घाला मसालो इतले हदार रब्बायला. आता नेक्स्ट आम्ही कुकरांतू मसालो गांठी आणि लसूण डाडा येईल पुरा घालून एक विजील काढचे पळोवया कशी करची म्हणून. कुकरांत हांव आतां गांठी आणि धाडा अशी आंबाड धाडान घेवका अशी धाडायला मात्र आमच्यान येवची. आंबाडो धाडान दवरलेले लोशणे बी ಒಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಮಾಸೋಲು मिक्सर हाक मसालो लागून आशिल्लो तशें हांव 1 ग्लास भर उदक हाक मिक्सराक घालला आयकोन धुवन घेतला आणि त्या उदक एक घालतर असं मस्त उदक घालून काची हदशी तुमगेलो अंदाज एक चिच्ची तितले उदक घालल्या पुरो. ताजी नंतर 1 टेबल स्पून नारळाला तेल इतले घालचे आणि कुकर बंद करून घेवचे. एक विजील येवका आमगेले गंटे बुत्ती रेडी जाता. पक्कने तुम कुकर ಆಗಲು ಇಷ್ಟ ನಾ ಮುಂಜಲ ಕೈಲಿಂತು ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಗಾನ್ तुम्ही शिज्जो येता तुमगेल खुशी. आता कुकर एक विजील येवो कुकर एक विजील तर ऑफ केलेला. आता गंटे बुत्ती कसं जाला पळोवया. गंटे बुत्ती हदला एक शिजला. आता मी मीठ पळोवन मीठ उणसला मीठ घाली येता. गंटे बुत्ती रेडी. तुम्ही अशी तुमगेल घरा कराची कोरनो टेस्ट म्हाका कशी जाल्ला म्हणून कमेंट कराची. आमगेल चॅनल पळयलेल्याक तुमकां धन्यवाद.